क्लोज फ्रेंड सर्कल्स ऑफ नाजरेथ. आयच्या ह्या क्रिसमस डेच्या निमित्तात सगळ्या जणांक आमकां मुद्दामून ह्या कार्यक्रमाक हांगासर आफयल्या. एक बरी मेसेज फादर नाजरेथ आनी फादर लॉरेंस हांच्यानी पुराय गोंयाक जी दिवपाची थारायल्या. मोग एक्सार सातत्यात गोंयांत आमी पळयता. जी मेसेज पिलार पिलिग्रिमीज सेंटर हांच्यानी गेली 500 वर्सां पासून सातत्यात, जावं ते एड्युकेशनाच्या सॅक्टरांत, जावं ते आमी म्हणटा की गोंय ह्या वेगवेगळ्या सॅक्टरांत डॅवलप करपा खातीर हें सेंटर ज्या पद्दतीन वावुरलां, आनी आयजूय बी एड्युकेशन सॅक्टर आसतलें किंवां गोंयचो एक्सार गोंयचें कल्चर टिकोवन दवरपा खातीर वावुरता, त्या खातीर खरोखरूच हांव मना पासून तेचें खूब खूब अभिनंदन करतां. हांव अभिनंदन करतां एक्चुली कॅरॉल सिंगींग ग्रूप, तांच्यांनी ज्या पद्दतीन कॅरॉल सिंगींग गायलें खरोखरूच म्हणजे कोंकणींतल्यान, हिंदींतल्यान, इंग्लिशींतल्यान, आनी हांव आजुनूय फादराक विचारतलो दे सिंग इन ऑल लँग्वेजीस. सो वन्स अगेन तांकां नेटान तुमी सगळ्यांनी खरोखरूच ताळयो वाजोवच्यो, मना पासून तेचें अभिनंदन करता. म्हाका सांगपाक खूब खोस भोगता, हांव आतांच फादरा कडेन उलयतालो की गोंय हे वेगवेगळ्या सॅक्टरांत नंबर वन आसा, बट कॅरॉल सिंगिंगानूय म्हाका दिसता गोंय एक नंबर आसतलें. अशा पद्दतीचें कॅरॉल सिंगींग आनी खंयसर पुराय देशांत जाता अशें म्हाका दिसना, की इतक्या मोठो ग्रूप आनी इतक्या वेगवेगळ्या भाशेंतल्यान कॅरॉल सिंगींग करप, आनी ती कला गेली कितलीशींच वर्सां जोपास. फामाद आसा आनी प्रत्येक फावटी शोकेसूय ते आमी करता. खरोखरूच हांव कॅरॉल सिंगींग ग्रुपाचें खूब खूब अभिनंदन करता की ज्या पद्दतीन तेंच्यांनी जय जय प्रभू येशू ख्रिस्त हे हिंदींतल्यान हे आमच्या मुखार दवरलें. येशू ख्रिस्ताचो जल्म जो तेंच्यांनी माये तुजो जल्म जाला हे कोंकणींतल्यान सोंग आमच्या मुखार दवरलें, खरोखरूच हांव एप्रिशिएट करतां. आनी आयज येशू ख्रिस्ताच्या ह्या जल्माच्या दिसा आमी म्हणटा की येशू ख्रिस्त ह्या पृथ्वी तलाचेर शांतीचो संदेश दिवपा खातीर, मोगाचो संदेश दिवपा खातीर, एकचाराचो संदेश दिवपा खातीर सगळ्यांच्या मदीं आयलो. आमी सातत्यान हें पळयता की बायबलांत आमकां सांगलां की सेवा हो परमधर्म, ह्यात सेवा हो संदेश बायबलांतल्यान सगळ्याक दिला. आनी हे मार्गदर्शनही करता आनी तोच सत्य आनी सेवा हो संदेश घेवन आमकां फुडें वचपाचें आसा. आज ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी क्रिसमसाचो कार्यक्रम पुराय अटेंड केलो आनी देशाक उद्देशून तांच्यांनी भाशणूय केलें. बरेचशे फावटी ह्या देशांत वेगवेगळ्या जाती मदीं, धर्मा मदीं म्हणजे विभजन करपाचो काही लोक प्रयत्न करतात, तो प्रयत्न आमी सगळ्यांनी हाडून पाडपाक जाय. विशेष करून गोंयांत म्हाका दिसता 1961 उपरांत गोंय एक वेगळ्या पद्दतीन म्हणजे देश सुद्दां गोंया कडेन पळयता आसतना हें एकचाराचो संदेश दिवपाचें राज्य म्हणून सातत्यात पळयता. जर तुमी पुराय म्हणजे 1947 टू टील डेट जर पुराय बाकीच्या सगळ्या राज्यांनी पळयता आसत, दोन धर्माच्या मदीं सातत्यात आनी वेगवेगळ्या फेस्टिवलाच्या वेळी झगडी जाताना दिसतात, पण गोंयांत हें केन्ना जावंक ना, हाज्याय फुडें जावचें ना हाजी खबरदारी आमी सगळ्यांनी घेवपाक जाय. गोंयचो मुखेली ह्या नातांत आज परत एकदां हांव हांगासर जमिल्ल्यांक सगळ्यांक मॅरी क्रिसमस, हॅपी क्रिसमस. नव्या वर्साच्योय बी 31 तारखेच्या उपरांत नवें वर्स लागता, त्या नव्या वर्साच्योय हांव सगळ्या जाणांक म्हणून ईद परबी मोदीजी हांच्यांनी सातत्यात आपल्या भाषणांतल्यान आयजूय परत तेंच्यांनी उल्लेख केला, सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास आनी सबका प्रयास. सगळ्यांनी साथ दीत जाल्यारूच सबका विकास जावपाक शकता, आनी सगळ्यांचो विकास केन्ना जातलो आमी सगळे जर बरोबर आसत जाल्यार, आनी आमी सगळ्यांनी प्रयास करीत जाल्यार, आमी जर सगळ्यांनी अर्दो प्रयास सोडलो जाल्यार विकास जावपाक शकना. विकसीत भारताचें स्वप्न ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी ह्या आझादी का अमृत कालांत पळयता. आमी आज म्हणटा की विकसीत भारत कंप्लीट जावपाक 25 वर्सां पुराय आसा. विकसीत भारत 2047 हें स्वप्न पळयता आसतना
आमकां सगळ्यांक घेवन फुडें वचपाक जाय. हांव सगळ्यांक घेवन म्हणटा आसतना हांव जाती धर्माकूय म्हणना. हांव म्हणटा की आजादीका अमृत कालांत माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी चार पिलर सांगल्या, इररिस्पेक्टीव ऑफ द कास्ट एंड क्रीड. चार पिलर खंयचे? तर वन पिलर ही जेन महिला शक्ती. आमच्या देशातले ज्यो वुमन पावर ही आमकां रियलायज जावपाक जाय आनी ती वुमन पावर फुडें काडपा खातीर ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टरान फाटल्या 10 वर्सांक वेगवेगळ्यो गजाली केल्यो. एक 33% रिजर्वेशन दिवप फॉर वुमन, रिजर्वेशन इन द पार्लमेंट, वुमन रिजर्वेशन इन द मिलिटरी फोर्सीस, एंड अगेन 3 तलाक सारकिल्ले बील रद्द करप, हें वुमन पावर दाखोवन दिता आमच्या देशाची. आमी सातत्यात पळयता दुसरें आशिल्लें युवा शक्ती, तिसरी किसान शक्ती आनी चवथें गरीब कल्याण. हांवें कित्याक म्हटलां की हें सगळें सांगता आसतना तांच्यांनी खंयसरूच म्हणजे खंयच्या धर्माचो उल्लेख करूं ना. सगळ्या धर्मांत आशिल्ले महिला आसतल्यो, युवक आसतले, किसान शेतकरी आसतलो आनी गरीब आसतले, ह्या सगळ्यांचें कल्याण जावप येशू ख्रिस्त आपल्या बायबलाच्यान तेंच सांगता की सगळ्यांचें कल्याण जावप हें खूब म्हत्वाचें आसा आनी तेंच कल्याण करपा खातीर माननीय मोदीजी वावुरता. म्हणून वावुरता आसतना तांच्यांनी म्हटलें की युवा शक्ती खातीर तांच्यांनी केल्ले कार्यक्रम मुद्दामून तुमी पळयात. म्हणजे आमी म्हणटा स्कील इंडिया आसतले, क्लीन इंडिया आसतले, मेक इन इंडिया आसतले, स्टार्टअप इंडिया आसतले, स्टँडअप इंडिया आसतले, वेगवेगळे प्रोग्राम वीच इज कॉन्सन्ट्रेट टुवर्ड्स द यूथ. युवक फॉर फोकस दवरून तांच्यांनी केल्लें काम आसा. युवक युवती ह्या देशांतली स्किल्ड जावप गरजेचें आसा आनी ही ह्युमन रिसोर्स क्रिएट करपा खातीर नॅशनल एड्युकेशन पॉलिसी सारकी न्यू पॉलिसी जी लॉन्च केली ती खूब म्हत्वाची आशिल्ली. आमी म्हणटा की ह्या हाताक जर काम दितलें आसत तर तेका स्किल्ड करप गरजेचें आसा आनी हें स्किल्ड करता आसतना खंयसरूच जाती भेद आनी धर्मभेद जावपाक जायना. हर तरेच्या सगळ्या जाणांक म्हणजे स्किल्ड करप आनी हेंच करपा खातीर ऑनरेबल डबल इंजिनचें सरकार सातत्यात वावुरता. तिसरी आनी म्हत्वाची जें आशिल्लें तें म्हणजे किसान शक्ती. किसान शक्ती सांगता आसतना आमचो अन्नदाता जर कोण आसत जाल्यार हो किसान शेतकरी हो अन्नदाता आसा. ताणें जर पिकयलेंच ना जाल्यार आमी कितें खातले? आनी हें पिकयताय आसतना आमी पळयता की तांच्यांनी वेगवेगळ्यो योजना काडल्यो. पयले फावटी म्हणजे किसान क्रेडिट कार्ड आसतलें, किसान कार्ड आसतलें, किंवा आमी सॉयल हेल्थ कार्ड आसतलें. आय एम फोकसिंग ऑन डॅट. आरे आमचे कडेन स्वताचें हेल्थ कार्ड नासतलें, म्हणजे घडये कदाचीत फाटल्या 60 वर्सांक आमी आमच्या हेल्थ कार्डाचेर विचार केलो ना, आमच्या इन्शुरंस कार्डाचेर विचार केलो ना. 60 वर्सांच्या उपरांत पयले फावटी आमी आमकां आमच्या इन्शुरंस कार्डाचो विचार करता, आमच्या हेल्थ कार्डाचो इन्शुरंस करता. म्हणून तर आभा कार्ड इन्शुरंस आभा कार्ड येयलें, प्रधानमंत्री जन आरोग्य सुविधा आनी त्याच बरोबर आभा कार्ड. आभा कार्ड कित्याक? आमचो प्रत्येकाचो पॅरामिटर आपल्या कार्डाचेर आसचो. आपूण जरी ह्या स्टेटींतल्यान दुसऱ्या स्टेटींत गेले आसत जाल्यार सुद्दां आभा कार्डाचेर तुजे हेल्थ पॅरामिटर कळटा. ऑन द सेम लायन आमकां हेल्थ सॉयल हेल्थ कळप हें गरजेचें आसा. जमनीचें हेल्थ जर कळचें नासत जाल्यार अन्न पिकोवपा खातीर कठीण प्रसंग येतले. म्हणून पयलेच फावटी वेगवेगळे लॅब ओपन करून पुराय देशभर सगळे कडेन जमनीचें आरोग्य तपासप हाजेर फोकस केला, हाजेर प्राधान्य दिला. म्हणून सॉयल हेल्थ कार्ड किसाना खातीर तितक्याच मोठ्या पद्दतीच्यो फेसिलिटीज आज अवेलेबल करून दिल्या. हो तिसरो पिलर आसा. आनी चवथो पिलर जो सांगलो गरीब कल्याण. गरीब म्हणटा आसतना ताका जात ना आनी ताका धर्म ना. आमी खंयच्याच बाबतींत कोण गरीब आसा ताका खंयचोच जात आसची ना, धर्म आसची ना, पण ताज्या खातीर सर्वोपरी काम करप हें आमचें सगळ्यांचें काम आसा, हें आमचें देशाचें काम आसा. म्हणून तांच्यांनी फुडल्या 5 वर्सां खातीर ह्या देशांत एकूय मनीस आपल्याक अन्न ना हाज्या शिवाय उरचो न्ही, प्रत्येकाक अन्न फुकट मेळचें म्हणून फ्री राशन कार्ड, म्हणजे जे रेशन कार्डाचेर 35 किलो तांदूळ जो बिलो पॉवर्टी लायन आसा ताज्या खातीर मोफत म्हयन्यांक दिवपाचें काम फुडल्या 5 वर्सां खातीर माननीय मोदीजीन एक्सटेंड केलां. आनी इतकेंच न्ही, वन नेशन वन रेशन. फाल्यां सकाळीं खंयच्याय वेगळ्या राज्यांत तो मनीस जरी गोंयांत आयलो आनी तेणी जरी हांगासर रेशनाचेर आपलें रेशन मेळोवपाचो प्रयत्न केलो आसत जाल्यार ताका फ्री रेशन मेळपाचें काम ह्या गोंयांतूय जातलें किंवां भायल्याय खंयच्या राज्यांत जातलें. म्हणून फुकट अन्न दिवपाचें काम हें आमी म्हणटा गरीब कल्याण ह्या योजनेच्या अंतर्गत केलां. माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी जेन्ना हे 4 पिलर आजादीका अमृत कालांत केलां
म्हाका दिसता आयच्या ह्या क्रिसमसाच्या दिसा आमी शपथबद्ध जावपाक जाय, विकसीत भारताचे स्वप्न साकार करपा खातीर आमचो प्रत्येकाचो रोल हो खूब महत्वाचो आसा। आमी प्रत्येकान आपले कॉन्ट्रिब्युशन कितें हे ह्या विकसीत भारताक दिवप हे तितकेच गरजेचे आसा। आमच्या कडल्यान जे जावपाक शकता ते प्रत्येकान करप हे तितके गरजेचे आसा। सगळेच जाण कितें पयशे दिवपाक शकतले अशें ना, जो शिक्षण दिवपाक शकता तेणी शिक्षण दिवचे, जो पयशे दिवपाक शकता तेणी पयशे दिवचे, जो ज्या क्षेत्रात कॉन्ट्रिब्यूट करूं शकता तेणी त्या क्षेत्रात कॉन्ट्रिब्यूट करप हे खूब गरजेचे आसा। आणि म्हणून आयच्या क्रिसमसाच्या दिसा परत एकदा म्हणजे हांव येशू ख्रिस्ताक प्रे करता आसतना येशू ख्रिस्ताची म्हणजे सद्भावनेची मेसेज आमी म्हणटा की सद्भावना सगळ्यांच्या मदीं शांतिकायेचो संदेश दिता आसतना सातत्यात येशू ख्रिस्ताक म्हणजे सर्वधर्म समभावाच्या सहित आमी शांतिकायेच्या प्रतिकात सगळ्या जणांक बरोबर घेऊन वचप होच मेसेज आणि सेवा व परमधर्म ही मेसेज त्यांच्यानी आपल्या हातूंतल्यान दिल्या तीच मेसेज आमी सगळ्यांनी फुडें घेऊन वयचे इतके सगळ्या कडेन मागता। परत एकदा तुमकां सगळ्या जणांक मॅरी क्रिसमस अँड हॅपी न्यू इयर इन ॲडवान्स। थँक्यू।